सगळ्यांक येवकार. आता सगळ्या आमच्या भावांनी इशू काढलेलो हा. शोभत, शैलेश गडेकर, माट्टा मॅडमीन. सो आमच्या टीव्हीन कितें घडटा आनी कितें जाता पळय सगळ्यांनी पळयलेलें आहा. सगळ्यांक खबर आसा हो इशू व्हडलो जाल्लो आसा म्हणून. तसो आमच्या सोबतून पळय इशू कसो काडलो, गार्बेज इशू काडलो, कॅमराचो इशू काडलो, मायग्रंट्सचो इशू काडलो. मागीर आमकां कितें कितें जाय पळय आमच्या कॉन्स्टिट्यून पळय सगळे इशू काडलेलो आसा. तेंचे आमकां कितें म्हटलां, आमकां तेणी फ्रॉम माडेल टू कांसा मेरेन आमकां पुलिसाचो फर्स्ट दिता म्हटलां. सो ही आमकां एक बरी गजाल आमकां सेफ्टी खातीर. कित्याक आयज अशें आमच्या गोंयांत जाला की आमकांच भायर सरपाक भंय दिसता. इतके मायग्रंट जाले बिंदास भोंवतात ते हातीन बाटल्यो सुरयो हे ते. आमकां ही चोडूंक मेरेन भंय दिसता हे भायर भोंवपाक. कित्याक तांकां सेफ्टी कांयच ना. आमच्या गोवोरमेंटान कांय सेफ्टी दवरूंकूच ना. ओके, ताका लागून आमचे हेंचे मागता आमी सगळ्यांनी येवचे आनी सगळे आमी डिमांड घालतो. सो हे आतां हेजे व्हडले आतां मेजर प्रोजेक्ट येता ते कोणाक नाका येता, हे आमकां न्हू, हे सगळे भायल्या लोकांक येता. आमकां आमच्या गांवांत आमकां हेजे रस्ते नाका. कित्याक आमचे रस्ते आल्ले आहा पळय तेच आमकां सामके आसा. हे रस्ते हाडटा कोण हाडटा, भायल्या लोकांक हाडटा, डेलिगेट हाडटा, ते आमकां न्हू हे. ओके, सो आमचो सगळे डिमांड कितें आसा, आमची पयलीं गोंय कशें आसलें पळय आमकां तशेंच जाय. आमकां हे नाका, आमकां मेजर प्रोजेक्ट हे आमकां ते नाका. आमकां नाका आमच्या गांवांनी आमकां. आमचे आदले जाणटे लोकांनी आमकां सांबाळून दवरलेले, हेंचे सगळे डिस्ट्रक्ट करून उडयले आमच्या गोंयचे आमचे. कांयच दवरूंक ना, झाडां दवरूंक ना, दोंगर दवरूंक ना, सगळे काबार केले सामके. सो सगळ्यांनी मागता आमच्या अशेंच गोंयचे आसूं आनी स्वस्थ भारत. देव बरें करूं.